हांव महालक्ष्मी रवळनाथ पंचायतन मंदिराचो अध्यक्ष ह्या नात्यान तुमचे कडेन उलयतां. हे महालक्ष्मीचें मंदिर आज आमी पळयतात ते काणेकराचें कुलदैवत आसा. काणेकर जे पळय खंय जगभर काणेकर आसा तांचें कुलदैवत आसा. आनी हे कुलदैवत सादारण 128 वर्सांनी ताची पुनर्स्थापना जाता. 128 वर्सां जाली. 1897 आमचे पुर्वज काणकोणच्यान बांदे पावले आनी ती उत्सव मुर्ती बांदे व्हरून दवरल्यो. तेन्नाच्यान आमची कुलदैवताची जी पळय स्थापना जावपाची म्हणजे जी पळय ही पाशाणी अस्तित्व आसपाचें तें नश्ट जाल्लें 1897च्यान. आमी आतां सादारण 25 ते 30 वर्सां जालीं की आमचे कुलदेवाची स्थापना करपाचो प्रयत्न करताले. आज हो सोनेरी दिवस आमचे कडेन आयिल्लो आसा आनी परां 7 म्हणजे आयताराक ह्या महालक्ष्मी रवळनाथ पंचायतांची पुनर्स्थापना म्हणजे जी आमचे पयलीं जाणटे दवरून आयिल्ले काणकोण ती आज परत स्थापना जाता. आनी खूब बरें दिसता की हे दैवत आनी ही जागा सुद्दां तुमी म्हणटली इतले पयस कशें पावले काय म्हणून. ही जागा सुद्दां देवानूच पसंत केल्ली आसा आनी देवाच्याच मर्जीन हें सगळें चल्लां. तेन्ना तुमचेय बी आमी खूब खूब आभारी आसा. तुमी आमचे कडेन पावले आनी आमकां ही हें दिली संद दिली ही आमची मंदिराची हें सांगपाची. ताका ते खूब खूब धन्यवाद. हांगा खंयची खंयची देवळां हांगा आयिल्लीं? मेन मंदिर आसा महालक्ष्मी रवळनाथ. ताजे बरोबर महालक्ष्मीचे पंचायतन आसा. तातूंत गणपती आसा, सूर्यनारायण आसा, विष्णू आसा आनी शिव आसा. टोटल कितली देव? टोटल 7 मंदिरां आसा. तातूंत रवळनाथ आसा प्लस मूळ पुरुश आसा. ताजे भायर ब्राह्मणाचें स्थान आसा. पयलीं हें देवूळ हांगा आशिल्लें काय पयलीं खंय बी आसलें? पयलीं आमचे पुर्वजांनी काणकोणच्यान बांदे व्हेल्लें पूण बांदे देवूळ जालें ना. फक्त तो देवारो उरलो. जे पळय उत्सव मुर्ती म्हणजे मेटलची मुर्ती आसा ती आमचे पुर्वज कित्याक गेले खबर ना पूण ते गेले आनी ते बांदे तांणी एका घरान दवरल्यो. आनी हल्लीच कितें जालें हल्लीच आमी सोदता सोदता आमकां हें काणकोण आमचें दैवत मेळ्ळें. लोलयम ह्या गांवांत भग्न वस्तीन आमच्यो महालक्ष्मी रवळनाथाची मुर्ती मेळ्ळ्यो. पूण जेन्ना आमी थंय गेले तेन्ना गांवचे लोकूय बी थंय तातूंत थोडोसो तांकां इंट्रस्ट क्रिएट जालो. निमाणी अशें लिटिगेशन हें तें नाका. ताका लागून आमी नवीन जागेच्या शोधान निमाणी हांगा आमकां जागा मेळ्ळी. आज सादारण ही जागा आमी 14 एप्रील 2022 घेतल्या आनी आज एप्रील 2022 आनी आतां 25 म्हणजे 3.5 वर्सां भितर जागेर हें सुंदर मंदिर तयार करून आमकां देवान शक्ती दिली. हेजी गोंयांत तुमची सगळे भक्त आसा? काणेकर जे आसा कुटुंब आसा? शांडिल्य गोत्र ते सगळे ताजे कुळावी आसात. स्पेशली महाराष्ट्रान आनी गोंयान प्लस कर्नाटकान. ताजे भायर खंय खंय भायर सेटल जाल्ले जे काणेकर म्हणून आसा विथ शांडिल्य गोत्र वैश्यवाणी तेच हे मंदिराचे मालक. तेच कार्यक्रम कसो कितें आतां? आज आमची 2 दिसाची विधी आसा. तातूंत जेन्ना स्थापना करता सगळ्यो विधी करच्यो पडटात. ह्यो आयच्यो आज 4 तारखेक? आज फाल्यां परां 3 दीस ते विधी चालू आसा आनी चवथे दीस पावणे 7:42 मुर्ती स्थापना जातली. ताजे उपरांत आमचे वैश्यवाणीचे कुलस्वामी वामनाश्रमजी ते हांगा येवन कलश श्रवण करतले. म्हणटकीर हे 4 दीस आमचे खूब उमेदीचे अशे आसा आनी सगळे काणेकर बंधू हे हाका जुळिल्ले आसात. ओके. 4 दीस टोटल 5 दीस उत्सव? टोटल 4 दीस. 4 दीस उत्सव. आनी लास्ट दिसा कितें जाता? लास्ट दीस स्थापना जातली मुर्तीची. सगळे मुर्तीची 7-8 मुर्तीची स्थापना जातली. सगळे देवळांनी मुर्ती स्थापना जातली आनी उपरांत स्वामीजीच्या हातान आमी कलश चडयतले वयर महालक्ष्मीचेर. ओके. आमी म्हणजे मंदिर जे बांदकाम सुरवात केल्या आमच्या अध्यक्षान सांगले त्या हिशोबान 2022 आनी हे कशें म्हणजे एक वेवस्थीत एक काणेकर कुलदेवत न्यास एक ट्रस्ट स्थापन केला. ते ट्रस्टाच्या अंडर जमीन ट्रस्टाच्या नांवान घेतल्या आनी वेव्हार हो पूर्ण पारदर्शीपणान चलता. ते आमी ऑडिट बिडीट हे तरेन सगळें काम करतात. आनी ह्यो मुर्त्यो सुद्दां सगळे देवता स्थापन करपाक वेळोवेळी योग्य म्हणजे जो बरो शिकलेलो आसा
ते ब्राह्मणाचें मार्गदर्शन तशेंच आमचे देवतांचे कौल हे सगळें घेवन हे शास्त्रोक्त पद्दतीन इवन पंचायतन जे बसयलां ते ब्राह्मणाक विचारून एक आमचे शंकराचार्यान सांगलां तशें पंचायतन जे आसा आमच्या हिंदू धर्मान ताका श्रेश्ठ मानतात. तितूर देवी पंचायतन आसा, विष्णू पंचायतन आसा, शिव पंचायतन आसा. आमी जे म्हणजे महालक्ष्मी देवी आमची मुख्य म्हणून ते देवी पंचायतन हांगा हें केलां आनी ते शास्त्रान सांगले त्या हिशोबान ते गणपती सूर्यनारायण यांचे स्थान त्या त्या जाग्यार दवरलेले आसा. ते नंतर रवळनाथूय बी आमचो कुलदैवत आसा, ताका एक स्वतंत्र मंदिर आसा. मूळ पुरुश आमचो आसा ताकाय बी स्वतंत्र मंदिर आसा. हो ह्या देवतांच्या आशिर्वादान जागो सुद्दां इतलो बरो मेळ्ळा. दोनी वटांनी व्हाळ आसा, त्या व्हाळा उदक व्हांवतें आसा. मदीं उंचार अशी पठाराची अशी जमीन आसा आनी ब्राह्मणान आमकां सांगले त्या हिशोबान ही देवळाक अशी उत्तम अशी जागा. म्हणजे जागेचे बद्दल प्रत्येक आमकां जो कौल जो मेळटा देवतांचो जावं ब्राह्मणा कडल्यान जे सांगले जातात हे म्हणजे योग्य अशी जागा आसा आनी हेजी उन्नतीच जातली अशी म्हणून ते हे आसा स्थान. आनी ह्या गोश्टीक म्हणजे आमकां सगळ्यांचे म्हणजे गांवकरी धरून ते सगळ्यांचे सहकार्य मेळत वता. कित्याक देव म्हणजे फाल्यां जाल्यार सुद्दां आमचे वेवस्थापन आमचें आसतलें पूण देव हो सगळ्यांचो आसता. त्या हिशोबान सगळें आमी त्या तरेन मार्गदर्शन म्हणजे हे करताले. आमची कार्यावळ आसतली मुखार. आनी काणेकर कुलदैवत न्यास हो फक्त मंदिरा पुरतो ना, तेजे फाटल्यान बाकीच्यो बी समाजोपयोगी ज्यो हे आसात त्योय बी आमी हांगा सगळ्यो घेवपाच्यो आसात. आनी ह्या कार्याक म्हणजे देवतांचे आशिर्वाद आसात त्या बरोबर आमचे गोंयचे जे मुख्यमंत्री आसात, आमचे आमदार हांगा आसात, तेणी आमकां खूब मोलाचें हांगा सहकार्य केल्लें आसा. आनी बाकीचे गांवकरी आनी सगळ्यांचेच म्हणजे देवाचे कृपेन म्हणजे प्रत्येक जी जी वस्तू आमचे मनीस आमचे कॉन्ट्रॅक्टा आयल्या ते देव बरें देवूळ आसा, देव हांगा येता आमकांय बी जाय हे तरेन आमकां ते सगळो प्रतिसाद लाभलेलो आसा. म्हाका सांग, देवूळ मागीर तुमी स्थापना जाले म्हणटकीर मागीर लोकां खातीर ते उक्ते आसतले काय कशें कितें आसतलें? देव हो सगळ्यांचो. देवाक ती मागीर हांगा भटजी बी आसतलो, कोण समज दर्शन बी घेवपाक वेवस्था करता. भटजीची रावपाची वेवस्था थोडी कामां अपुरी उरल्या तशी. आमची सभामंडप एक उरला, भव्य असो सभामंडप जातलो. ब्राह्मणाक रावपाची हांगा निवास वेवस्था जातली. आमचे बांधव कोण येतात तेय बी म्हणजे तांकांय बी निवास वेवस्था हांगा जातली. 24 तास हांगा भटजी आसतले. जावं हांगा जलकुंड आसा, यज्ञ मंडप आसा. हे सुद्दां मुखार आतां आमी तात्पुरते जरी केल्या मुखार ते परमनंट रितीन जातले. आनी कसलेय विधी आमच्या बांधवांक बी करपा लागून हांगा ते येवन रावून ते करूं शकता. ह्या तरेन आमची वेवस्था हांगा जातली. ओके. हांगा कितें म्हणटा हे? हो तामसडो, तामसडा म्हणजे तामसोडो दारबांदोडा. तामसडो वाडो तामसडो आनी ब्राह्मणाची जागा. आमी अशें आयकलां की ही सगळी म्हणजे ब्राह्मणांचीच जागा आसा सगळी. आनी वनदेवी म्हणून एक म्हणजे तेंची एक सोसायटी केल्ली खूब जाणांनी मेळून. आनी ते सोसायटीन मागीर ते जे प्लॉट आसा तितूंतले एका चोडणकर यांचे म्हणजे कृपेन आमकां ते जागा ही लाभली. आनी तेणी सुद्दां म्हणजे आपले देवाचो प्रसाद घेतलो, आमी आमचो प्रसाद घेतलो. म्हणजे सगळे तरेन म्हणजे योग्य तरेन अशी जागा आमी निवडलेली आसा. ते कसलीच शॉर्टकट अशें घेवना. ट्रस्ट मार्फत बी केला ट्रस्ट रजिस्टर्ड ट्रस्ट आसा. नांव कितें? काणेकर कुलदैवत न्यास हो रजिस्टर्ड ट्रस्ट आसा. आनी ट्रस्टी म्हणजे आमी आमच्या काणेकारांचेच ट्रस्टी कशें आसा, देवाण घेवाण ती सगळी ट्रस्ट अंडर जातली. हय सगळें देवाण घेवाण सगळ्यांनी पारदर्शक, पूर्णपणे पारदर्शक हें जाता. एक रुपया आयिल्लो सुद्दां प्रत्येकाची हेजी रिसिप्ट काडली वता आनी ते सगळे अकावंट्स आमी हे करतात. प्रत्येक म्हयन्या मिटिंगी जाता. ते मिटिंगेन सगळो अहवाल जो दवरतात आनी त्या तरेन म्हणजे पारदर्शक ह्या तरेन आमचे सगळो वेव्हार हो चलता. नांव कितें म्हणलें वय? दामोदर काणेकर, हांव सचिव म्हणून काम करता. हांव तुळशीदास काणेकर, महालक्ष्मी रवळनाथ प्रमुख पंचायतन देवता ह्या देवस्थानचो ट्रेजरर म्हणून काम करता. आयज पर्यंत आमी पयली सुरवात जेन्ना जागो घेवपाच्यान केली तेन्ना जागो घेवपा खातीर वेगळें कलेक्शन केलें आनी तेज्या उपरांत आमी जेन्ना प्लान काडलो देवाच्या देवळाचो, मंदिराचो जेन्ना प्लान काडलो तेन्ना तो प्लान पास करता करता आमकां कळ्ळें की आमकां आमच्या देवळान मूळ पुरुशाची गरज आसा. आनी आमचो मूळ पुरुश जो आसा त्या मूळ पुरुशाचें देवूळ आमी प्लॅनार देवाक दाखयल्या उपरांत आमचो तो प्लॅन पास जालो आनी आमचें कंप्लीट हें देवस्थान जें आसा तें महालक्ष्मी रवळनाथ प्रमुख पंचायतन देवता. आमकां जो पयलो आमच्या अधिकारान लागता तो आमचो मूळ पुरुश आनी त्या प्रमाणे मूळ पुरुशाची बी हांगा स्थापन आमी करपाचें आसा. हांगासर आमकां ब्राह्मणाची जागा म्हणून सांगल्या कारणान सकयल आमच्या एक ब्राह्मणा खातीर जागा आसा आनी ती जागा सुद्दां बरीच जागृत आसा. हें आमकां हांगासर देवूळ बांदता सुद्दां
प्रत्ययाक येयलेले आसा. हांगासरली जी सगळी जागा आसा तिजे वायब्स अशे आसात की हांगा प्रत्येक नवो मनीस जो येता, जो काणेकर सोडून सुद्दां फक्त कितें चल्लां तें पळोवपाक म्हणून येता पळय, तो म्हणटा अरे हांगा येयना फुडें एक वेगळे वायब्स कळटा म्हणून. तेज्या बरोबर जे हांगा आमचे कडेन जे हे येयले कामगार येयले, कळश तयार करणारो येयलो, मूर्ती तयार करणारो येयलो, यांच्यांनी सुद्दां वेगळ्या तरेन सांगलें की इतले अशे पवित्र अशें स्थान आनी एक पॉझिटीव वायब्स आसलेलें स्थान आपल्यान खूब रेअर पळयलां आनी तितूंतलें हें एक म्हणून. अशी जी जागा आसा ती सगळी एका देवाच्या कृपेनूच. म्हणजे आमी फाटल्या 30 वर्सां पासून जास्तीत म्हटल्यार जाता इतक्या वर्सां पासून आमी प्रयत्न करता. कारण आमच्यो ज्यो फक्त ज्यो बांद्यो आसा त्यो फक्त उत्सव मुर्ती आहा, आमचें स्थापन केलेली मंदीर ना. आनी त्याक लागून आमी देवाक विचारून प्रयत्न केले, देवान आशिर्वाद दिलो आनी आमी ह्यो जागा सुद्दां जागा ना म्हटल्यार 40-50 जागा पळयल्यो आमी हेच्या मदीं. आनी तेज्या उपरांत ही जागा 6 जाली. ही जागा 6 जावन देवाच्या दृश्टीन हांगासरले आमच्या वेगवेगळ्या देवीन म्हणजे धारेश्वरी देवी आसा, वनदेवी आहा, हेंच्यांनी स्वता प्रसादान सांगलें की हय ही जागा महालक्ष्मीक बरी आसा म्हणून. आनी हांगासरले सगळे गांवकार एक लोक आसा, म्हणजे धारबांदोडेचे सगळे लोक आयज अभिमानान म्हणटा की वा आमच्या गांवांत महालक्ष्मी येता अशें म्हणून. आनी हो एक बरो हे लोकां खातीर एक बरो उत्सवूय आसा आनी लोकांक एक बरें मंदीर म्हणजे महालक्ष्मीचें मंदीर आपल्या गांवांत येयलें हेजोय अभिमान आसा. आमकां ह्या सगळ्या काणेकारांकूय तर आसाच आनी गांवकारांकूय आसा. एक गोंयानूय एक बरें महालक्ष्मी रवळनाथ मंदीर जाता ही एक बरी गोश्ट आसा. आनी हे सगळ्याक आमच्या CM पासून आमच्या MLA पासून आमी सगळ्यांक वेवस्थीत इन्विटेशन आनी तेंच्या मार्गदर्शना खाली आमी हे सगळे वेवस्थीत केल्लेले आसा. आमच्या रस्तोच एक मातसो कच्चो आहा, तो रस्तो काल पयर पास जाल्लो आसा, पूण आत्तां आमी देवळा खातीर आमकां रेग्युलर येवचें पडटलें, सामान हाडचें पडटलें आनी ताका लागून आमकां रस्तो जर सुरू केलो जाल्यार तो आमकां अडथळो जातलो ह्याच दिसांनी. फाटल्या 15 दिसांच्यान तो बंद जावपाचो आसलो. तो देवूळ जायना फुडें फाल्यां 15 दिसां भितर तो रस्तो आपूण करून दिता अशें आमच्या त्या कॉन्ट्रॅक्टरान पाटलांनी सांगलेलें आसा. सगळी सुखसाय सुरू जातली. हांगा आमचे कडेन वेवस्थीत बांय आसा, म्हणजे पंप आहा, उदकाची सोय आहा, लायट आसा, उदीक सोर्स दोना वटेनच्यान तर आतां एक डिसेंबर पर्यंत जानेवारी पर्यंत आसतलें. आनी ताका लागून एक बरो जागो आमकां देवाक मेळ्ळा, आमकांय सगळो बरो जागो मेळ्ळा. धन्यवाद. आणि उत्सव आसा ते जातलेच. ते बरोबर आनी मुख्य गोश्ट नमूद करपा सारकी की हे जे देवूळ जें बांदलां तेजे आर्किटेक्ट आसा टोपले, म्हणजे वास्तुविधान ही वास्तुविधानान गोंयान एकूच मिनिट तूं घे. हय गोव्यान म्हणजे खुबशे पयलीं म्हणजे ताणें सप्तकोटेश्वर नार्वे थंय देवूळ ताणें रिनोवेट केलां, फोण्या विठोबाचें केलां, वरगांव चामुंडेश्वरी, धारगळ शांतादुर्गा आनी आतांच पर्तकाळीचे ज्यो कितें बिल्डिंगी आसात त्यो ते हें करतात. आनी बरे अशे कॉन्ट्रॅक्टर आसात ते काम पळयल्यार कळटलें तुमकां. आनी थंय चुनो गूळ आनी जो ह्या पर्यंत म्हणजे थंय सिमेंट कॉन्क्रीट अशें खंयच ना. आमी लिंटल म्हणून जे घालतात ते ग्रायनायटाचे घातलेले आसा सगळे. आनी खंयच एक लोखंडाची सळी बी वापरलेली ना, कॉन्क्रीट खंयच ना. बांदकाम सुद्दां मालवणचे चिरे हाडल्या व्हडली सायज. आनी ते ह्यात गोड चुनो बिनो तसले हें करून बांदकाम केलां. मंदिरान भितर सरतकीर सुद्दां तेजो प्रत्यय येता, थंड अशें दिसता. वयर छप्पर सुद्दां घातलें तें लाकूड, ते नंतर शीट आनी वयर कौलां, हे तरेन हें सगळें म्हणजे पुरातन एक भारतीय संस्कृतीची पयलीं जी बांदकामां आसा ती थोडी तरी आमी तितूर भितर हाडपाचो प्रयत्न केला. म्हणजे पुरातन त्या तरेन शैलीन ते देवूळ जावनी आनी ताका पवित्रता ती उरली म्हणून. आनी लोकांक म्हणजे हांगा येतकीर ते प्रसन्नता एक येता ते सगळें म्हणजे पळयल्यार. परिसर सुद्दां इतलो बरो आसा, म्हणजे देवानूच आमकां दिला की हांगा येतकीर मनीस सामको म्हणजे खूश जाता आनी शांत. म्हणजे आपले देवाचें कसलेंय म्हणजे कार्य करपाक 2 दीस येवन आपले शांत चित्तान हें करपाचें अशे तरेन ते एक आमकां एक जागो बी लावलेलो आसा आनी देवताय तशें लाभलेली आसा. तुम्ही लोकांक कितें आव्हान करूं सोदता? ह्या मंदिराचे जे बरें कितें येतलें ते आमचे बरोबर लोकांनी ताजो आस्वाद घेवचो ही आमची इच्छा आसा. लोकांनी उपस्थित बी रावचे. हय नक्की. आनी म्हणटा त्या भशेन आतां हें कितें दिसता न्ही तांच्याच आशिर्वादान जाला. गांवचे देवी देवता प्लस गांवचे लोक ताजे भागीदारी आसा. इवन धारेश्वरी बी हे देवतांची सुद्दां आमी प्रत्येक फावटी पयलीं गांवचे देवतांक नमस्कार करून सगळे गांवचे लोकांक आव्हान करता की 7 तारीख आयतार आसा, मुद्दाम महाप्रसादाचो लाभ घेयात
आनी आमकां धन्य करात आनी महालक्ष्मीचो जी पळय उत्पत्ती जातली ताजे भागीदारी जाय इतलेंच सांगून हांव देव बरें